राज्य सरकारान चालीक लायिल्ली मजेदार येवजण सप्टेंबर सावन लागू करतले अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिली। ते खातीर लोकांनी आपल्या घराची कागदपत्रां सादर करची। गोंयकारांच्या घरांक संरक्षण दिवपा खातीरच ही येवजण चालीक लायल्या अशें मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें। उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत कार्यरत आशिल्ल्या ल्हान ल्हान गँगांचेर खर कारवाय करतले। कोलवा मुंगूल चल्लो प्रकार परतो घडचो न्ही हाची जतनाय घेतले म्हणून पुलीस महासंचालक आलोक कुमार सांगता। दोग पुलिसांक जाल्ली मारबोडे आनी कोलवा मुंगूल जाल्ले गँग वॉर प्रकरणाचो नियाळ घेवपा खातीर पुलीस महासंचालक आलोक कुमारान दक्षिण गोंय पुलीस मुख्यालयाक भेट दिल्ली। ह्यान फुडें तुमच्या गावात खंयची गाडी कोयर उडयतना मेळ्ळी जाल्यार तुमी थेट पुलिसांकडेन संपर्क सादचो आनी संबंदीत गाडयेचो नंबर दिवचो। उपरांत गाडयेच्या ड्रायव्हराक पुलीस धरून ताची गाडी जप्त करतले। तशेंच 10,000 रुपया दंड भरचो पडटलो। एकूच गाडी 3 फावटी कोयर उडयतना सापडली जाल्यार गाडयेचो परवानो रद्द जातलो अशी माहिती मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिली। नावेली पंचायतीत उबारिल्ल्या MRF शेड आनी नूतनीकरण केल्ल्या सभाघराचे उक्तावण सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयलो। गोंयांत उजो लागपाच्या घडणुकांनी वाड जायत आसा। वांयगणी नासनोळे दिनेश पाटेकरांचे घर शॉर्ट सर्किट जावन उज्यान लासून काबार जाले। थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केले। उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो नियंत्रणात हाडलो। सुमार 5 लाखांचे लुकसाण जालां अशी माहिती उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी दिली। घरात कोणूच नाशिल्ल्यान जिवीत हानी टळ्ळी। भायल्या राज्यांतल्यान आयिल्ल्या नुस्तें कामगारांक डेंग्यू आनी हेर साथीची दुयेंसां जावची न्हय म्हणून तांची भलायकी स्क्रीनिंग सुरू आसा। अजून मेरेन कोणाकूच डेंग्यू वा कॉलेरा जावंक नाशिल्ल्याची माहिती नुस्तेंमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकारान दिली। मालीम जेटीचेर जाल्ले एके कार्यावळी उपरांत मंत्री हळर्णकार उलयताले।
फुडल्या वर्सासावन तांत्रीक शिक्षण संचालनालयाखाला जेई आणि नीट परीक्षेच्या मार्गदर्शना खातीर स्वतंत्र विभाग स्थापन करतले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हो विभाग विद्यार्थ्यांक अर्ज भरपाच्या प्रक्रियेत मजत करतलो. गोंयचे खुबशे विद्यार्थी ऑल इंडिया मेरिट कोटा खाला अर्ज करिनात. तांकां लागून ही सिटां भायल्या विद्यार्थ्यां कडेन वतात अशेंय मुख्यमंत्री सावंत हांचें म्हणणें. सांखळे करियर कावन्सिलिंग कार्यावळीत मुख्यमंत्री सावंत उलयले. चिकलमाय रस्ते आणि शेतांनी घुसपी खनिज मिश्रित उदकाक लागून तिडकल्ले पिळगांवचे लोक सोमारा अस्कीत रस्त्याचेर देंवले. ह्या लोकांनी सारमानस पिळगांव जंक्शनाचेर खनिजाची येरादारी करपी ट्रक लेगीत आडायले. कोर्टाच्या सुचोवणेप्रमाण भटक्या सुण्यां खातीर शेल्टर होम उबारतले. कोर्टाचो आदेश आयलो काय शेल्टर होम बांदपाच्या कामाक सुरवात करतले म्हणून पशुवैजकी खात्याचो मंत्री निळकंठ हळर्णकार सांगता. हॉटेलवाले गिरायकांक घेतना टॅक्सी ड्रायव्हरांची छळणूक करतात हाका बेजारून सोमारा गोंयच्या सगळ्या वैयक्तीक टॅक्सी ड्रायव्हरांनी येरादारी संचालकाची भेट घेतली. टॅक्सीची सेवा जाय जाल्यार बुकींग फोनावेल्यान वा एजन्सी द्वारा करतात, मात तांचे कडेन टॅक्सी स्टँड नाशिल्ल्यान त्रास सोंसचो पडटा अशें टॅक्सी ड्रायव्हरांचें म्हणणें. हॉटेलांतल्यान गिरायक घेवपाक वतना छळणूक करतल्यांचेर कारवाय करची अशी मागणी तांणी केल्या. पुणे उद्देगीक वस्तू घेतल्या एका कंपनीन दोंगरावेल्यान व्हांवपी एका व्हाळांत माती आनी काळो पावडर सोडिल्ल्यान व्हाळाचें उदक दुशीत जालां. मातयेचो भराव वचून सैमीक व्हाळ पुरतलो असो भंय थळाव्यांनी उक्तायला. देखून उदकास्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार, उद्देग मंत्री माविन गुदिन्हो तशेंच गोंय वस्तू उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष आलेक्स रेजिनाल्ड हांणी बेगोबेग ह्या प्रकारान लक्ष घालून हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळावे करीत आसा.
गोय मनरिजवण संस्थेवतीन फिल्म दिग्दर्शन आणि निर्मितीच्या परवानगी खातीर 1 सप्टेंबर सावन सिंगल विंडो येवजण सुरू करतले म्हणून मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगले। तशेंच फिल्मां खातीर आर्थीक मजत दिवपी येवजण परतून सुरू करतले। अ दर्जाच्या फिल्मां खातीर 50 लाखांचो निधी दितले म्हणून मुख्यमंत्री सावंतान स्पष्ट केलां। गोंय राज्य चित्रपट महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्यात मुख्यमंत्री उलयताले। ह्या सुवाळ्यात गोंयची नामनेची अभिनेत्री वर्षा उसगांवकाराचो जिणे गौरव पुरस्कार दिवन भोवमान केलो। राज्यात पावसाचो नेट सुरूच आसा। 1 जून ते 17 ऑगस्ट मेरेन राज्यात 90 इंच पावसाची नोंद जाल्या। वाळपय, दारबांदोड्या, केपें आनी सांगे ह्या 4 केंद्रांचेर पावसान इंचाचो शेकडो हुपला। हवामान खात्यान जारी केल्ल्या ऑरेंज अलर्टा प्रमाण राज्यात जायत्या वाठारांत नेटाचो पावस पडलो। पावसाक लागून झाडां कोसळ्ळी तशेंच पूल रस्ते उदका पोंदा गेल्ल्यान लोकजीण विस्कळीत जाली। भारतीय हवामान खात्यान जारी केल्ल्या अदमासा प्रमाण महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, गोंय, कोकण, मध्य प्रदेश, कर्नाटक तशेंच तेलंगणात उटंगराचो पावस पडटलो। जाल्यार फुडल्या कांय दिसांत जम्मू काश्मीरात फ्लॅश फ्लड जावपाची शक्यताय उक्तायल्ल्यान सगळ्या नागरिकांक सतर्क रावपाचो इशारो सध्या हवामान खात्यान दिला। उत्तर प्रदेशात गंगा न्हंयच्या उदकाची पातळी वाडिल्ल्यान सध्या लोकांच्या घरांनी उदक घुसलां। सगळ्या वाठारांनी हुंवाराची स्थिती निर्माण जाल्ल्यान लोकांचे बरेच हाल जाल्ले आसात। संबंधीत प्राधिकरणान लक्ष घालून उपाय येवजण करची अशी मागणी ह्या वेळार त्रस्त थळाव्यांनी केल्या। घोग्यांनी पडपी पावसाक लागून मुंबईत रेड अलर्ट जारी केल्लो आसा। हवामान खात्याच्या इशाऱ्याक लागून सध्या मुंबईत स्कूल कॉलेजी बंद दवरपाचो निर्णय लेगीत घेतिल्ल्यान मातशी थाकाय आसा। पण ह्या सगळ्या मजगतीं साबार रेल्वे रूळ लेगीत उदका पोंदा गेल्ल्यान लोकजीण विस्कळीत जाल्ली आसा। मुंबय सारखे शार हे रेल्वेन जोडिल्ल्यान पावसान सावाराक लागून अडचणी येवपाक लागल्यात। फुडली 48 वरां मुंबय खातीर खूब म्हत्वाची आसात। देखून पावसान विसव घेतलो जाल्यारूच हो प्रश्न सुटावो जातलो। दुसरो पर्याय नाशिल्ल्यान लोकांक उदकांतल्यानूच वाट काडीत वचचें पडटलें अशें दिसता।
मुंबईच्या चिऱ्या बाजारा वाठारांतल्या एका इमारतीच्या स्टेअरकेसीचो भाग कोसळिल्ल्यान 3 जाणांक दुखापत जाल्ली आसा. मस्कती ह्या घडणुके उपरांत ह्या इमारतींत रावपी रहिवाशांक सुरक्षीत सुवातीचेर बेगोबेग स्थलांतरीत केले. सध्या ह्या घडणुके फाटले कारण सोदपाचो यत्न संबंधीत प्राधिकरण करता. जखमी जाल्ले तिगांचेर सध्या हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा. अस्तंत घाटात सुरू आशिल्ल्या उटंगराक लागून बंगळुरू ते मंगळुरू ह्या रेल्वे मार्गार खुबशा सुवातांचेर पालसणां कोसळिल्ल्यान येरादारी विस्कळीत जाल्या. सकलेशपूर मालांतल्या एडकुमारी वाठारांत व्हडा प्रमाणात पालसणां कोसळिल्ल्यान प्रवाशी तशेंच म्हालगाड्यांची येरादारी तात्पुरती बंद केल्या. रेल्वे विभागाचे म्हायती प्रमाण वट्ट 7 किलोमिटराच्या पट्ट्यात 15 सुवातांचेर पालसणां कोसळिल्ल्यान रेल्वेच्या रुळांचेर उदक सांठून उरलां. हाका लागून श्रीवागिलू ते एडकुमारी ते कडगरवळी आणि कडगरवळी ते डोणिगल ह्या वाठारांतलो रेल्वे मार्ग बंद जाला. रेल्वेचो पंगड घडणुके सुवातेर दाखल जाल्ल्यान येरादारी सुरळीत करपा खातीर पर्यायी मार्गांचो वापर सुरू केला. उटंगराच्या पावसाक लागून सध्या जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय महामार्गाचेर फातर कोसळपाक लागिल्ल्यान हो मार्ग येरादारी खातीर बंद केला. वेल्यान कोसळपी फातरा बाबतीत समजताच ह्या मार्गाच्या दोनूय वटांनी 500 मीटर पयलींच ट्रक तशेंच हेर अवजड वाहतूक आडावन दवरपाक यश आयलें. वेळार उबारिल्ल्या ह्या पावलाक लागून जिवीत हानी टळ्ळी. देखून जो मेरेन हो प्रश्न सुटावो जायना तो मेरेन ह्या रस्त्याचेर येरादारी सुरळीत जावपाक कळाव लागतलो अशें कळटा. सेगीत कोसळपी पालसणांक लागून फाटल्या 6 ते 7 दिसां खातीर राष्ट्रीय महामार्ग 10 जो सिक्कीम आणि कलिंगपोंगाक पुराय देशाकडेन जोडणी दिता तो निमणे उक्तो जाला. फाटले 5-6 दीस जाल्यार राष्ट्रीय महामार्ग आणि मुळावे सुविधा उदरगत कॉर्पोरेशन हो महामार्ग येरादारी खातीर सुरळीत करपाचो पुराय यत्न करीत आशिल्ले. रस्त्यांचेर कोसळिल्ली पालसणां कुशीक काडून सध्या तरी येरादारी खातीर हो रस्तो उक्तो केल्ल्यान वाहन चालक तशेंच वेपाऱ्यांचेय जाल्ले लुकसाण भरून काडपाक मजत जातली. पुण्यात सध्या अपघातांचे सत्र सुरूच आसा. पुण्याच्या शिरूर म्हालांतल्या कवठे यमाई गांवांत जाल्ल्या भिरांकू अपघातात एकाच कुटुंबातले आवय पूत आणि नातू हांकां आगताक मरण आयलें. मरण आयिल्ल्या मदीं 38 वर्सां पिरायेचो ज्ञानेश्वर मकाजी वाझे, 68 वर्सां पिरायेची शांताबाई आणि तिचो 5 वर्सांचो नातू युवांश हांचो आस्पाव आसा. ज्ञानेश्वर हो आवय आणि आपल्या पुता वांगडा मुंबयच्यान दूद येरादारी करपी टँकरांतल्यान गांवाक वताले. फातोडे टँकरान म्हाल व्हरपी ट्रकाक धपको दिलो. हो धपको इतलो नेटान बसलो टँकर सरळ ट्रका भितर घुसलो. अपघाता उपरांत जखमी ट्रकांतल्यान भायर काडले. तांकां रोखडेच हॉस्पिटलांत व्हेले. टँकर चालक जखमी जाला. ताचेर सध्या हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात.
भारताची राजधानी दिल्लीतल्या साबार स्कुलांनी फटीचे बॉम्ब दवरिल्ल्याची धमकी आयिल्ल्यान एकूच खवदळ पडलो। ईमेलावरवी आयिल्ल्या ह्या धमक्यांची माहिती मेळटाच पुलिसांनी बॉम्ब स्क्वॉडाक घेवन दरेका स्कुलांनी वचून तपासणी केली। तेन्ना ही धमकी फटीची आशिल्ल्याचें कळ्ळें। मात ईमेला विशीं समजताच धोको टाळपा खातीर सगळ्या विद्यार्थ्यांक घरा धाडून पथकान ही तपासणी केली। मजगतीं फाटल्या कांय म्हयन्यांसावन अशा पद्दतीच्यो धमक्यो येवपाक लागिल्ल्यान ही चिंतेची बाब जाल्ल्याचें दिसून आयलां। देखून ह्यो अश्यो धमक्यो दिवपाचो सोद घेवपाचें काम पुलीस करतात। कातीचेर तांबडेच खरखरीत पट्टे आणि सेगीत खाज येवपी सोरायसिस हे दुयेंस भारतात नेटान वाडटा अशें भलायकी तज्ञांच्या निरीक्षणा वेळार मुखार आयलां। भारतीय कातीचो रोग सोसायटी आनी इंडियन जर्नल ऑफ डर्मेटॉलॉजीत प्रकाशीत जाल्ल्या संशोधना प्रमाण भारतात सोरायसिसाचें प्रचलन सुमार 0.4% आनी 2.8% मजगतीं आसा। गांवगिऱ्या वाठारांत दुयेंतींचो आंकडो उणो जरी आसलो तरी शार वाठारांत विशेश म्हळ्यार प्रदूषण, मानसीक ताण आनी जिणेशैलींतल्या बदलांक लागून हें दुयेंस नेटान पातळटा। शारी वाठारांत मानसीक ताण, न्हिदेचो उणाव, प्रदूषण, सोरो पिवप, सिगार उडोवप आनी असंतुलित आहार हे घटक सोरायसिसाच्या लक्षणांक बळी पडटात। 2022 वर्सा IADVLच्या कातीच्या रोगाचो तज्ञांच्या सर्वेक्षणात 65% दोतोरांनी कोविड-19 महामारीच्या काळात सोरायसिस दुयेंती मदीं लक्षणां वाडिल्ल्याचें नमूद केलां। फाटली 6 वर्सां जाली भलायकी संदर्भात केल्ल्या अभ्यासात मनीस ताका गरजेची आशिल्ली न्हीद केन्नाच पुराय करिना। न्हीद सारकी पुराय जावप ना किंवा गरजे परस चड न्हिदप हेंवूय तितलेंच धोकादायक आशिल्ल्याचें उक्ताडार आयलां। मनशाक गरजेची तितली न्हीद जाली ना जाल्यार वट्ट 172 परस चड दुयेंसां जावपाची भिरांत आतां उक्ताडार आयल्या। हातूंत किडनी फेलियर, गोडेमूत सारक्या दुयेंसांचो आस्पाव आसा। मुळात ही लक्षणां खूब आदींच सुरवात जातात पूण दिसपाक कळाव जाता, जाका लागून रोगाचेर उपचार घेवपाक कळाव जाल्ल्यान चडार पडटा अशेंय दिसून आयलां। कामाच्या व्यापाक लागून मनीस आयजकाल न्हिदेकडेन दुर्लक्ष करपाक लागला, देखून दरेकल्यान आपली न्हीद पुराय करपाचेर सक्तीन भर दिवपाक जाय। जे डिमेन्शियाची दुयेंती असतात तांच्यामध्ये डिमेन्शियाची लक्षणां ही 3.5 वर्सां आदींच स्पष्ट दिसून येतात अशें एका अभ्यासांतल्यान उक्ताडार आयलां। डिमेन्शियाच्या लक्षणांमध्ये याद उरप ना, उलयतना शब्द सुचप ना, कुफसा जावप, मनशाच्या मुडांत आनी स्वभावात परत बदल जाणवप ही म्हत्वाची लक्षणां आसात। देखून दोतोरा कडेन संपर्क साधून बेगोबेग उपचार घेवपाक जाय अशें दोतोरांनी कळीत केल्लें आसा। राष्ट्रीय महामार्गांचेर वाडपी अपघातांचे मूळ कारण ट्रक ड्रायव्हरांची सारकी न्हीद जावप ना। देखून आता हो प्रश्न सुटावो करपा खातीर महामार्गांचेर एअर कंडिशन अपना घर उबारतले। हांगा दरेका ट्रक चालकां खातीर जेवण तशेंच स्वता रांदपा खातीर खासा सुवात, गरम थंड उदकाची पुरवण, शौचालय तशेंच न्हावपा खातीर सोय सुविधा, पार्किंग आनी न्हिदपा खातीर कुडी आसतल्यो अशी घोषणा केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी केल्या। ह्या अपना घरात राबितो करपा खातीर चालकांक 8 वरां खातीर फक्त 112 रुपया फारीक करचे पडटले। तशेंच अपना घरा कुशीक आशिल्ल्या पेट्रोल पंपाचेर जर तांणी 50 लिटरा परस चड पेट्रोल वा डिझेल भरले जाल्यार तांकां ही सुविधा फुकट मेळटली अशेंय कळटा। चालकांनी आपली बुकींग ऑनलायन पद्दतीन एपाचेर करूं येता वा प्रत्यक्ष अपना घरात वचूनय सेवेचो लाव घेवं येता अशी माहिती केंद्रीय मंत्र्यान दिल्या।